Fury erupted in Baina as hundreds of locals, including women, activists, and political leaders, staged a massive protest against the Mormugao Port Authority for blocking access to Baina beach with gates and a compound wall. The gates were placed shortly after the inauguration of the flyover by Union Minister Nitin Gadkari on January 21st. The protesters marched to the Deputy Collector's office, submitting a memorandum demanding the immediate removal of the gates and wall. Issuing an 8-day ultimatum, they warned of mass agitation and a law and order crisis if their demands are not met. First thing, I jenna municipality chief officer विचारले, chief हे परमिशन घेतलेले आसा, चीफान सांगले म्हाका ना. त्यांच्यानी परमिशन घेवचे पडटा, 100% परमिशन घेवचे पडटा. त्यांच्यानी आयज आमी सगळं बारीक कंपाऊंड वॉल मानतलो. बेस्ट कंपाऊंड वॉल जाल्यार आमकां नेव्ही बी लागता. हांकां नेव्ही बी काय लागना. हांवें म्हाका चीफ ऑफिसर जाल्यार हेंचे केला ते इल्लीगल केला. सो म्हाका खबर आहा ते इल्लीगल केला आनी आतां आयज जे मेमोरंडम आमी घेवन वयतले पळय कशें आसता आमी ऑलवेज चान्स आमी आमच्या सुपिरियरांक दितात. आयज आमच्या एमएलएन इनिशिएटीव बरो घेतलेलो आनी तेणी कन्सर्न आपल्या सीएमाक सांगलें पूण लोकल ऑथॉरिटीन कांय एक्शन घेवंक ना आनी लोकल आमकां वयले कॉन्टॅक्ट खबर ना पूण आमकां लोकल ऑथॉरिटी लागता. हांगा चीफ ऑफिसरा भितर तेजे मेन रोल तेजो चीफ ऑफिसराचो आनी हेचो रोल आसा डेप्युटी कलेक्टराचो आनी पीडीए आमी तिगांय आयज मेमोरंडम दिवपाचें आसा आनी तांकां इमिडिएट एक्शन घेवपाक लायतले. तुमच्या माध्यमांतून तांकां मेसेज वयतली की समज 8 दिसां भितर ते एक्शन घेयना जाल्यार आमी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेतले मागीर रिस्पॉन्सिबल कन्सर्न डिपार्टमेंट आसतले. आयज फ्लायओव्हर जाला म्हणटा पळय सायडीक तेका बिल्डींग आहा ते कितले सपोर्ट जाता खबर आहा. ही जी बिल्डींग आसा पळय हांगा डायरेक्टली बिल्डींग ताका खूब त्रास जाता. एक एक्सिडेंट सुद्दां जालो. हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी केलो पळय तेन्ना आमचे ट्राफीक आसपाक जाय किंवा तुमचे स्पीड ब्रेकर आसपाक जाय सायनबोर्ड्स आसपाक जाय. हे सायनबोर्ड हांगा बंद करून दवरतात. हे सायनबोर्ड हांगा बंद करून दवरतात कित्याक लागून आमी खपोवन घेवचे ना. आमी सगळे बायणाकार एक जालेले आनी गरज पडली जाल्यार आख्खे वास्को आनी मुरगांवकारूय एक जावपाची कापासत आमचे कडेन आसा. आयज फक्त आमी बायणाकार एक जालेले आसा. आयज बीच रवींद्र भवनाक लोकांक येवपाक सोयीस्कर आहा. मांगरान ट्रॅफिक जाम जाता पूण एमपीटी म्युनिसिपालिटीचे परमिशन न घेता डेप्युटी कलेक्टराचे पीडीएचे परमिशन घेनासतना फाटल्यान ही वॉल बांदता. हांगासर बायणा रवींद्र भवना कडल्यान आयले हांगाच्यान गाडी घेवन वयल्यान कोण देंवता जाल्यार तो एक्सिडेंट झोन आसा. तुम्ही पत्रकारांनी पळोवंक शकता. ते एमपीटी आयकपा रेडी ना. नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीन हांगा बोर्ड घातला जेचेर कारवार मडगांव बरयला तो तेंच्यांनी राबून दवरला. जर ते हो रोड पब्लिकेक नासलो जाल्यार कारवार आनी मडगांव कित्याक बरयला. वयर बरयला सकल रोड दाखयला बायणा बीच म्हणून. हे कित्याक दाखयला. एमपीटी काय ना फक्त दादागिरी करता. हांगा लोकांची घरां सुद्धा 40 वर्सां 50 वर्सां तांकां नोटीस धाडटा. एमपीटी ग्राउंडार खेळपा दिना. सीआयएसएफचो यार्ड केला. ज्या एमपीटी ग्राउंडार रणजी ट्रॉफी जाले शास्त्री वेंगसरकर कोण कोण येवन खेळून गेले. जॉनी मेमोरियल बांदोडकर ट्रॉफी जाताली फुटबॉलाची ती बंद केला. आमचे मागणे आमचो नगरसेवक दीपक नाईक आणि आम्ही सगळ्या रहिवासी महिला भगिनी आहा की ताबडतोब ही गेट काढची ही वॉल मोडची म्हणून आम्ही डेप्युटी कलेक्टराक दीपक निवेदन केला ते दिता. येणाऱ्या शुक्रवार पर्यंत ही गेट काढची. म्युनिसिपालिटीक सांगता आम्ही नगराध्यक्ष आणि सीओ की त्यांच्यानी हांकां नोटीस धाडची नाल्यार म्युनिसिपालिटी कोणी एक वीट लायल्यार नोटीस धाडटा. म्युनिसिपल इंजिनियर वयता डिमोलेशनाक. मग हे कित्याक रावला. आमचो आरोप आसा की म्युनिसिपालिटीन एमपीटी कडेन कितें केला काय कितें सेटिंग म्हणून दवरला काय कितें म्हणून यांच्यानी एमपीटीक विनंती करता एमपीए चेअरमॅनाक तो जे कडेन गेला उडवा उडवीडचे प्रश्न करता. वी हॅव पेड फॉर मनी म्हणटा आमी पैसे दिला काय रॅम्पाक. हो कोणाचो पैसो. आमी टॅक्स पेयरांचो पैसो आसा. हे एमपीटी जर तुमच्या रस्ते आमचे आसा. जो इशारो आयज ह्या प्रदर्शनाच्या माध्यमातून जो आसा की ह्याच्यामुळे जे आयज जे हांगा कितें घडटले त्याच्या उपरांत हांगा कोणाची दादागिरी चलची ना. जरी एमपीटी आपली दादागिरी चलोवंक सोदता असो तरी विचार जर करूंक सोदता. हो रस्तो आमचो, हे शहर आमचो आणि हो गांव आमचो. जरी तुमचो व्यवसाय जर ह्या मार्गासून वतलो ती आडोवपाची ताकद आमी तितलेच दवरतले जर तुम्ही आमच्या खंयच्याय रहिवासीक जर रस्त्याचेर आडोवपाचो जर प्रयत्न करतले. खंय तरी ट्राफीक जाता एक्सिडेंट जाता ताका लागून सुद्धा हो रस्तो मोकळो मेळटलो आमकां. तशेंच दोतोर बाबान सांगले हांगा 3 मिनटां वाट आसा फक्त एअरपोर्टार वचपाक. ते कोणाक लागून केला ब्रिजो. इतलो खर्च आमचो टॅक्सचो आमचेच बसातले पैसे आणि फायदो घेतलो एमपीए जावचे ना. गेल्या म्हयन्यात जेन्ना उद्घाटन जालें आनी एमपीएन कोणाक खबर नासतना ते दोन्ही गेटी हांगा घाल्यो तेन्ना आमच्या मनान एक दुबाव निर्माण जालो की ही गेटी फुडें वचून केन्ना केन्ना ते बंद करतले म्हणून. सो आमची मागणी आसा व्हेरी क्लियर. आमकां हो रस्तो आसा तो परमनंट आनी
अनकंडिशनली ओपन आसपाक जाय आनी ते गेटी काडिल्ल्यो जाय. जो पर्यंत ते गेटी काडचे ना तो पर्यंत आमकां तांचेर विश्वास नासतलो. सो एमपीएकाक मागता की तांच्यांनी ते गेटी बेगींतल्या बेगीन काडचे. इनॉग्रेशन बी बरें जालें, सगळें बरें दिसा एक गेट आनी ही वॉल घातली. तर आमच्या महिलांक कळोन येयलें की हें जालां तें रॉंग जाल्लेलें आसा आनी आतां आमचे जे वॉर्ड कावन्सिलरान सांगलां अगर 8 दिसां भितर हें जायना न्हू, हें मोडिना न्हू जाल्यार आमी सगळीं बायलां तेंच्या बरोबर येतलीं आनी हें मोडून उडयतलीं. Meanwhile, Mormugao Deputy Collector Bhagwan Karmali has confirmed that the MPA has been asked to keep the gates open temporarily while awaiting a response. For time being, we have returned to MPA to remove the gates, and time being to keep the gates open for means they have to unrestricted vehicle traffic. They should allow it. So we are waiting for their reply in that matter. After getting the reply, we can take the further course of action. Now the locals have threatened for to take law and order. So before that, we will see Some solution will some be. solution will come. This development follows a heated exchange between Mormugao Municipal Council members and the MPA, with locals alleging that the MPA's actions contradict the intentions of the flyover inauguration. Hiru Mahale, Manish Parab and Sanika Nagvakar for Goa 365.